बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस आवडेता. आयचो विशय जिविताक पावयता तो दारवोटो कितलो म्हूण ओशीर. प्रितीवोन भयणी भावानो, स्तोत्र 119 वळी 105 अशें म्हणटा. म्हज्या पावलांक तुजें उतर उबारलोलो दिवो, उजवाड म्हजे वाटेचो. जिविताक पावयता तो दारवोटो ओशीर, पूण देवाचें उतर आमच्या पावलांक उजवाड जावन आसा. आमकां आपल्याशी पावूंक देवान आपल्या एकल्याच पुताक जेजूक संवसारांत धाडलो. तो जेजू ह्या शुभ वेळार पवित्र संस्कारान उंड्याच्या रुपाकाल आमचे मोदें हाजीर आसा. सगल्या भावार्थान हो वेळ ताच्या सांगाताक सारुया. मोगाल जेजू, वेदीचेर आसलोल्या पवित्र संस्कारान रीग घेवन तूं आसा म्हूण आमी सोत मानता. तुजें आसणें भोगूंक आनी तुजें जिवीत दितोल्या उतराचेर खोल नियाळ करूंक हे वेळार आमी एकठांय जाल्या. दिमेर पडून तुजे मुखार आमी आसा. तूं आमचो सोमी आनी आमचो देव. तूं आमचो तारोक आनी आमचें मोदें मनशा रुपान आयलोलो देवाचो सोब. सगळे भोक्तीन आनी मानान आमी तुका नमस्कार करता. गीत गावया. R38 तुज्या हातान. तुज्या हातान जीव प्राण म्हजो, तूंच म्हजो आसरो. जिणेक मोचे तुजे विणे नाश
शांतीना मोरवासो तुझ्या हातान जीव प्राण मोजो तूच मोजो आसरो चिणे कमोचे तुझे विणे ना शांती ना मोरवासो जेजू तू मोग जीवो ओमरो जिविताचो तारो तू आत्म्याचो कुंवर सोडवणेचो जेजू तू मोग जीवो ओमरो जिविताचो तारो तू आत्म्याचो कुंवर सोडवणेचो पातकी रोचने तू चलयताय तूच मोजो राजा कुरपाक लागून उपोण वांटाय देवी जिवितान मोरताय पातकी रोचने तू चलयताय तूच मोजो राजा कुरपाक लागून उपोण वांटाय देवी जिवितान मोरताय जेजू तू मोग जीवो ओमरो जिविताचो तारो तू आत्म्याचो कुंवर सोडवणेचो जेजू तू मोग जीवो ओमरो जिविताचो तारो तू आत्म्याचो कुंवर सोडवणेचो मोगाल जेजू आमी तुका कालसावन दिन वाचता ह्या सोबीत दिसा पासत हो खेरीत वेळ तुवें आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका आर्गां दिता सोम्या तुवें आमकां हें सोबीत जिवीत दिलां बरे गूण उपोवणी आनी सगल्या बेसांवांनी बोल्ल्यान तुज्या ह्या व्हडा मोगा पासत दिन वाचता जेजू तुज्या कोश्टांतल्यान त्यागांतल्यान मोन्नांतल्यान आनी जिवंतपणांतल्यान सगल्यांक आमकां सासणाच्या सुखाचो दारवोटो
उदको केलो. तूं आमचो कोरो गवळी, आपल्या शेळयांक कोरी जिविताचे वाटेक पावयता आनी सदांच आमच्या सांगाताक रावता. आमकां राखता आनी सांबाळटा. आर्गां तुका जेजू. गीत गावुया. ई3 बापा तुका आर्गां दिता. सोबीत सुंदर फुला पासो विचित स्वादीक फळा खातीर बापा तुका आर्गां दिता. तुज्या मोगाक गायन करता. बापा तुका आर्गां दिता. तुज्या मोगाक गायन करता. मळबा वेल्या सवण्या पासो दर्यातले मासली खातीर बापा तुका आर्गां दिता. तुज्या मोगाक गायन करता. बापा तुका आर्गां दिता. तुज्या मोगाक गायन करता. सूर्या चंद्रा तारा पासो वाऱ्या पावसा विजा खातीर बापा तुका आर्गां दिता. तुज्या मोगाक गायन करता. बापा तुका आर्गां दिता. तुज्या मोगाक गायन करता. जोरी नदी दर्या पासो फातरा कोडपा दोंगरा खातीर बापा तुका आर्गां दिता. तुज्या मोगाक गायन करता. बापा तुका आर्गां दिता. तुज्या मोगाक गायन करता. आमच्या खाणा पिण्या पासो नेसना घरा शैल्या खातीर बापा तुका आर्गां दिता. तुज्या मोगाक गायन करता. बापा तुका आर्गां दिता. तुज्या मोगाक गायन करता. कुडी ओतम्या काळजा पासो साडल्या गुणा बोळा खातीर बापा तुका आर्गां दिता. तुज्या मोगाक गायन करता. बापा
देवाचें उतर ऐकुया. मातेवाचें शुवर्तमान 27 वळी 12 ते 14. म्हणटच दुसऱ्यांनी तुमचें ताय करचें म्हूण तुमकां जाय तशेंच तुमी दुसरें ताय करात. समूर्त आनी प्रवादी शिकयतात ते हेच. वशीर दारवट्यांतल्यान भितर सरात, कित्याक गोठ्ठनाक पावयता तो दारवटो रुंद आनी तो मारोग विस्कोळ, आनी तांतल्यान वेता तो लोक पुस्कोळ. जिविताक पावयता तो दारवटो कितलो म्हूण वशीर आनी तो मारोग कितलो म्हूण कठीण. आनी भोव थोड्यांक तो मेळटा. देवाचें उतोरें. अच्छे बुडपकार. ओशीर आनी रुंद दारवटें. आयच्या वाचपान जेजू आपल्या शिसांक प्रवाद्याचे शिकवणेचो उडगास करून सांगता. दुसऱ्यांनी तुमकां कितें केलोलें जाय तशेंच तुमी तांकां करात. हे शिकवणे पोरमोणें चलप म्हटल्यार एका ओरीश दारवट्यांतल्यान भितर सरप. ओशीर दारवट्यांतल्यान भितर सरूंक सोंपें न्हय. चोतराय धरूंक पडटा. थोडे त्रास काडचे पडटात. आपल्याक जाय तशें भितर सरूंक मेळना. पूण असले दारवट्यान चलतलो मनीस आपुणूय जिवीत जियेता आनी दुसऱ्यांकूय जिवीत जिवंक दिता. रुंद रस्त्यान आनी दारवट्यांतल्यान भितर सरतलो मनीस आपल्याक जाय तशें करता. दुसऱ्यांची पर्वा करिना. असले रुंद रस्ते आनी दारवटे फकत निसणटणाक पावयतात. सासणाच्या सुखाचो रस्तो आनी दारवटो ओशीर आनी कठीण. कित्याक आपणाचेर जैत व्हरूंक कठीण. पूण सासणाच्या निसणटणाचो रस्तो आनी दारवटो सदांच रुंद आनी सोंपो. कित्याक आपल्याक जाय तशें करूंक मनीस सोदता. कायदे पाळिना. कोणाचीच पर्वा करिना. संवसारान दुसऱ्यांक दाखोवपा खातीर आनी तांच्या कडल्यान साबासकी घेवचे खातीर कोन्यो करता. दुसऱ्यांक पावल्यार, दुसऱ्यांची कामां केल्यार
मान मेळटलो. असलें आमचें चिंतप, पूण असलो मान चड काल तगना. देवाचीच खोशी करूंक आनी देवाक मानता तसल्यो कोन्यो केल्यार देवूच आमकां फावो तो मान दितलो. हें समजून घेवून एका गरीब तरणाट्याची खबर आयकुया. एक तरणाटो गरीब घोराब्यांतलो आपल्या आवय बापाय सांगाता मोगान जियेतालो. ताचे इश्ट मित्र ताका आपणा सांगाता मौजेचें जिवीत जिवंक उस्कायतात. आपली घरची परिस्थिती पळोवन आपणाक असलें मौजेचें जिवीत सोबना म्हूण तो तांकां सांगता. ह्या कारणाक लागून ताचे इश्ट ताचे लागीं उलोवपाचें, सांगातान भोंवपाचें बंद जातात आनी तो एकसुरो कसो जाता. असल्या वेळार ताचो भावार्थ हालता. सगल्यांनी ताका पयस केल्ल्यान वायट टाळण्यो ताच्या मनान उपजतात आनी तो आपलेच भितर चिंतूंक लागता. हांवूय म्हज्या इश्टा भाशेन मौजेचें जिवीत सारतलो. म्हजे सगळे इश्ट मित्र सांगातान भोंवतात, मौजा मारतात, तर हांव कितें तशें करचें न्हय? पूण हांव गरीब, कितलेच कोश्ट म्हज्या जिवितान हांव कितें करूं? मौजेच्या जिविताक वेंग मारली जाल्यार समाज म्हाका कितें म्हणटलो? हें सगळें मनान हाडून एकसुऱ्या जाग्यार बसून तो रडूंक लागता. ते वेळार फिरगोजेचो पादविगार ताका भेटता आनी ताचें मन देवाच्या उतरांतल्यान उजवाडायता. जेजूक जाय आमी सगळीं दोयाळ जाल्लीं. आमी जशे परी आसांव तें कशे मनान मानून घेवंक जाय. बापान दिलां तें जिवीत बरें आनी फायद्याचें म्हूण वळखून देवाक सदांच दिनवास दिवची गरज. नितळ काळीज बऱ्या जिविताची जोर हें जेजू आमकां शिकयता. जेन्ना तूं देवाच्या उतराच्या उजवाडान चलूंक तुजें पावल फुडें मारता तेन्ना जेजू तुज्या सांगाताक चलता.
आनी सासणाच्या जिविताची वाट तुका उक्ती जाता. जेजूचें जिवीत प्रमाणीक आसलें. ताणें आपल्या कोश्टां त्रासा वरवीं मनशाक बरें जिवीत जिवंक शिकयलें आनी ह्या जिविताक खरें मोल आसा म्हूण दाखयलें. जेजू आपल्या बापाचें राज बांदून हाडूंक आनी ह्या आपल्या वावराक कान मारूंक जायते जाणांक आपयता. पूण सगळेच ताचो पाटलाव करिनात. ताचें कोश्टी जिवीत पळोवन ताची कोर शिकोवण आयकून जायते जाण ताचो पाटलाव करपाचो सोडून दितात. जेजू एकसुरो आपल्या बापाचो सांगात घेवन कांदार कुरीस मारून आपली वाट दोत्ता. जेजू आपलो वावर फुडें व्हरूंक जायते जाणांक आपयता. जावं पाद्रीपणाच्या वो माद्रीपणाच्या बेसाक, जावं काजारी वो आंकवारी जिविताच्या बेसाक, जावं इगोर्जेच्या वावरान मिसोळ जावं आदी. हो जेजूचो उलो आमी आयकोता काय? जायतीं जाणां आडकोळ्यो आनी निराशीपण आयल्यार पासून उर्बेन, उमेदीन आनी काळजीदारपणान ताचो पाटलाव करतात. पूण थोडीं हो जेजूचो बरो वावर सोडून दितात. हो वावर आमी केदींच सोडचो न्हय. ओरीस दारवट्यान भितर सरूंक एकामेकाक आदार दिवया. कांय मागणी ह्या वेळार देवाक उबारुया. दर एका मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब जावं दी. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोत्ता तुका. आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यांनी कसलोच भेदभाव करिनासतना सगळ्या धर्माच्या लोकां सवें हुस्को धरून एकचारान, शांतीन आनी मोगान पोरजेची सेवा करूंक तांकां बापाचें बळ आनी कृपा मागुया. जबाब जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोत्ता तुका. आमी समाजांत जियेतना दर एका गोठितांनी जेजूक आमचो माज करूंक आनी बऱ्या जिविताची वाट सोदून काडूंक उजवाडीत काळजा मोनाची आमची वाट जावं बापाची कृपा आमकां मागुया. जबाब जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोत्ता तुका. जेजू दाखयल्ली वाट आमी सगल्यांनी आमच्या कुटुंबान, समुदायान आनी वाड्यान फुडें व्हरूंक आमकां सगल्यांक प्रिती मोगान बोर म्हूण बापा लागीं मागुया. जबाब जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोत्ता तुका. आमी आमचें जिवीत देवाच्या हातान घालून सेवे चाकरेंतल्यान देवाची खोशी करूंक
ताच्या उतरा पोरमोणे आमी आमचें जिवीत मानून हाडूं आनी आमी आमचें जिवीत दुसऱ्या पासत जिवंक देवा लागीं मागुया. जबाब: जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. सगलीं बरोबर जेजून शिकयलें मागणें म्हणुया. बापा सर्गेच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बगूस, आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन.